सो हॅलो गायज, ही आसा म्हजी कालची पेंटिंग जेचेर आमी फक्त लीव्स पेंटिंग केल्लेली आनी आयज हांव करतले फ्लावर पेंटिंग. सो हांवें फ्लावर पेंटिंगाक व्हायट आनी ब्ल्यू कलरचे कॉम्बिनेशन यूज केला. सो गायज हांवें फ्लावर पेंटिंगाक केले स्टार्ट आनी पळयता दोन तेची पाकळ्यो आसा त्यो रंगोनूच जाली. आतां तिसरी हांवें घेतली पेंटिंग करपाक. सो गायज तुमी म्हाजी व्हिडिओ एंड मेरेन पळया, सो तुमकां म्हाजे व्हिडिओचो फायनल लूक कळटलो. सो गायज जर तुमकां म्हाजे व्हिडिओन कितें चेंजीस करपाक जाय कशें दिसता जाल्यार प्लीज कमेंट करून सांगात. आनी गायज तुमकां जर म्हाजें हें कॉम्बिनेशन आवडलें जाल्यार प्लीज म्हाजे व्हिडिओक लायक करा. सो म्हाका तर खूपच आवडला बिकॉज ते सच्चे रेड आनी पिंक कलर यूज करून हांव बोर जाल्लेलें. सो आतां चेंजीस कितें तरी करपाक जाय म्हणून हांवें घेतलो ब्ल्यू कलर आनी केल्ले फ्लावर पेंटींग स्टार्ट. सो आतां पळया, हांव उलयता केन्ना सेकेंड फ्लावराचेर पावलें तें कळकूच ना. सो आसो आतां करुया सेकेंड फ्लावर पेंटींग स्टार्ट करून जालें अर्दें. सो तुमी पळया ब्ल्यू कलराचें कॉम्बिनेशन. सो आतां तीनूच फाकळ्यो उरलेल्यो. सो ब्रश घेतलो बेगीन आनी मारलो कसो आनी केलें कंप्लीट एकदाचें. सो आतां पळोवया आमी नेक्स्ट फ्लावराक. सो तें बीन केलें स्टार्ट आनी फास्ट केलें पेंटींग. आनी एक ही आसा म्हजी ती अर्जंट ऑर्डर जाय आसली, त्याच ऑर्डरीची सेकेंड पेंटींग एंड लास्ट पेंटींग तेचीच. सो फाल्यांच्यान आमी ती आमची उरलेली ती कंटिन्यू करपाक शकता. सो गायज त्या खातीर तुमी जर म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करुना जाल्यार बेगीन करात, बिकॉज मागीर हांव न्यू डिझायन घालतलें आनी तुमी मागीर मिस करतले. सो गायज आतां ही पेंटींग करून जायत येयल्लेली आसा. सो तुमी पळया फायनल लूक म्हजो कसो दिसता तो आनी व्हिडिओक लायक करा.